पयलीं एक बरी गजाल की सांगपाचें म्हणजे की आख्ख्या गोंयभर एक्चुअली टर्टल येतात, पूण आमी जे मोर्जेकारांनी गेली 97 तुमी आतांच सांगला तशें 97सून आमी सेव्ह करपाचो प्रयत्न करता. आयज जो अमावंट ऑफ नंबर्स टर्टल येतात की लास्ट इयर 250 वयर गेले, आतां ऑलमोस्ट म्हाज्या हिसपान 130 का 140 कितें तरी ऑलरेडी येयल्यात, 152 पर्यंत पावले. 152 येयल्यात. सो आमी गेल्या 1.5 म्हयन्या पयलीं एकदा तुमच्या वांगडाच आमी जेन्ना विजिटींग येयलेले तेन्ना आमी म्हटलेलें की इन्फॉर्मेशनाचो बोर्ड आसचो, जावं इन्फॉर्मेशन डिटेल जे कितें आसा इन्फॉर्मेशन तें दिवचें. आनी त्या पद्दतीन आमी पंचायतीन तुमकां सांगलेलें, त्या पद्दतीन आमी तांकां लेटरूय केला की तेंच्यांनी जो डिस्प्ले हांगा जाता, कारण मोरजे गांवान जो आयतो लोक येता पंचायतीनूय येता, हांव तांकां अभिमानान सांगता की आमचे कडेन ते म्हणटा तुमचे कडेन इको टुरिजम जावं इको सिस्टमी खातीर तुमी कितें करतात, तेन्ना हांव तांकां सांगता की आमचे कडेन बायोडायवर्सिटी आसा, आमचे कडेन आतां काल पयर शिणाण्यांचो विशय येयलो तो आसा, मागीर रिसोर्सीस आमचे कडेन आसात ते आमी जर सांबाळून दवरले. म्हणजे टर्टल नेस्टिंग सायट आतां आमचे कडेन एक हेरिटेज सायट कही, आख्खी इंटरनॅशनल हेरिटेज सायट. कित्याक नॉर्थ आमच्या एंटायर गोवा आमचे कडेन आनी गालजिबा कडेन दोगां कडेन आमी टर्टल नेस्टिंग हॅचिंगाचें प्रोटेक्शन करतात. कशें आहा टर्टल नेस्टिंग जेन्ना प्रोटेक्शन म्हटलें काय इन्फॉर्मेशन जे स्टाफ आसा, हांव म्हणिना तेंची कितें तरी चूक आसा, कारण वयल्या ऑफिसरांक आमी ऑलरेडी लेटर केला. जेन्ना लेटर आमी ऑफिसराक करता तेन्ना तेंच्यांनी खायल्या जे स्टाफ आसता तांकां ऑलरेडी सांगप आसता, कारण कोणूय सामाजीक मनीस जेन्ना इन्फॉर्मेशन सेंटर म्हटलें, कित्याक आमी सदांच म्हणटा की आमकां टुरिजमूय जाय आनी टर्टल नेस्टिंग सायटूय जाय, कारण दोनूय गोश्टी जेन्ना बॅलन्स जाता तेन्ना दोगांयचो हातभार लागून ते दोनूय गोश्टी आमी सांगतात. जशें की आतां शेकवाले आमच्या भुरग्यांक हांकां फोन मारून सांगता, लायफ गार्डवाले फोन मारून सांगता की बाबा अमक्या जाग्यार टर्टल येयला, ती प्रोटेक्ट करपाक जाय. सो आतां जाला कशें, हांगा आमी 1 म्हयन्या पयलीं जेन्ना लेटर केल्लेलें तें अजुनूय इन्फॉर्मेशन आमकां तशें डिस्प्ले केल्लेलें ना. ऑफिसर येयत जाल्यार ऑफिसर सांगता आमकां, पूण जी भुरगीं येतात, कारण खुबश्या स्कुलाची भुरगीं आमकां अप्रोच जाता पंचायतीन, आमी तांकां हांगालो एड्रेस अभिमानान सांगता की तुमी थंय वचून ती पळोवची सायट. कारण जेन्ना आमी टर्टल नेस्टिंग सायट ऑलिव्ह रिडलीचो ब्रीड आसा जो टर्टल नेस्टिंग सायट म्हणटा, तेन्ना टर्टल नेस्टिंग सायटीचेर लोक जेन्ना येतात तेन्ना तांकां इन्फॉर्मेशन गावप गरजेचें आसा. कारण हांव खंयसून तरी येतलो आनी म्हाका ऑलिव्ह रिडली टर्टल हांवें आयकून जाणा, कारण हांव फेसबुकार जावं हेजेर व्हिडिओ पळयता. जेन्ना येवन आपूण जेन्ना विचारता की 1-2 प्रश्न करता की बाबा ही कशें कितें कितकी वर्सां जगता जावं आनी कितें ह्या भाशेचें इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय. कारण पयलीं हांगा इन्फॉर्मेशन त्या पद्दतीचें आसतालें. आयज ह्या इन्फॉर्मेशन सेंटरान सांगपाचें म्हणजे टर्टलांचे फोटो आसा. पयलीं जेन्ना 10 वर्सां पयलीं जेन्ना नेस्टिंग हांगा आसतालें तेन्ना 10 वर्सां पयलीं हांगा इन डिटेल खंयच्या टर्टलीचें कितें नांव, आतां ते धाकटुशे बोर्ड लायला तेंच्यांनी, पूण त्या टायमार तेंचे कडेन खुबशें इन्फॉर्मेशन आसतालें. इवन हे जे प्रिजर्व करून टर्टल दवरल्या तेंच्या बद्दल कोण तरी सांगतालो आनी एलईडी हे करून अवेरनस करताले. जेन्ना अवेरनस इतकें जालें तेन्ना जेन्ना अवेरनस जाता तेन्ना तुमी लोकांक अशें करपाक जाय की ह्या आपलें कितें तरी जेन्ना तूं लोकांक दाखोवन दितले तेन्नाच लोक तुका खंय तरी सपोर्ट करतलो. आतां जर कोण अंजुनच्यान येयलो जावं कोण कालांगूटच्यान येयलो ताका अशें दिसपाक जाय की बाबा हेजे कडल्यान आमकां कांय हार्म ना. जर आमी तांकां सपोर्ट केलो जाल्यार ही बरी गजाल. दे वील कॉल यू आनी ते तुमकां सांगतले की बाबा अमके कडेन टर्टल येयला, ताका तुमी ती तांतयां काडा आनी व्हरा आनी मोरजे तुमच्या आहलेले तशे पद्दतीन दवरा. सो हांव एकूच तुमच्या माध्यमांतसून एक गजाल सांगूंक सोदता की जी ह्या वर्सा आतां ऑलमोस्ट हॅचिंग सीजन फुडल्या एका म्हयन्यान सोंपतलो, पूण एटलिस्ट जे चुके ह्या वर्सा जाल्यात की इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करूंक ना ते हांव तांकां ऑफिसरां कडेन मागता की तेंच्यांनी फुडल्या वर्स येवच्या पयलीं स्टार्ट जेन्ना बिगिनींग जाता तेंच्यांनी एक बोर्ड एटलिस्ट एक ब्लॅक बोर्ड तरी डिस्प्ले करचो की अमक्या दिसा अमकी डेट येयला अमकी तांतयां घातला. कारण हितून हायड करपा सारकें कांय ना. आनी कशें आसा हे लोकांक खातीर आसा, आमी जर टर्टल घेतले आनी आमी उदकान सोडले तेजेर जर आमचें प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ना, कारण इन्फॉर्मेशन जर आसलें जाल्यार वायल्ड फॉरेस्टा अंडर आमकां एक सांगपाक गावतलें की हांव एक वीक पयलो केरला गेलो, केरला पासून हांवें तांकां सांगलें की वी आर प्रोटेक्टींग टर्टल नेस्टिंग सायट. कारण आमचे कडेन टर्टल नेस्टिंग सायट आसा असो आमी खंयच डिनाय करिना की आमकां ती नाका, जावं आमच्या लोकांची मेंटेलिटी जे एक 20 वर्सां पयलीं अशें म्हणटाले की बाबा नाका तेच्या खातीर आमकां त्रास जावं शकता. पूण आयज ते गोश्टी बॅलन्स जाला, खंयच्याच गोश्टी खातीर कोणाक त्रास जायना. सो ह्या पद्दतीन हांव तुमच्या माध्यमांतसून सराक रिक्वेस्ट करता की विश्वजीत ऑनरेबल आमचो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा तेणी हेजेर दखल घेवची आनी तेंच्यांनी स्वता येवन ही टर्टल नेस्टिंग सायट पळोवन तांकां जे कमी आसा खुबश्यो गोश्टी हांगा कमी आसा. गेल्या व्हिडिओनूय हांवें म्हटलेलें की हांगा तांकां चेंजींग रूम ना, CRZ प्रायर परमिशन घेवन ते करचे. प्लस जे स्टाफाक हांगा जे स्टाफ आसा तांकां लोकांक बद्दल कशें कम्युनिकेशन स्कील कशें आसा तेच्या बद्दल अवेरनस कशें जातलें, कन्वेयर कशें आसा त्या पद्दतीन लोकां कडेन एटिट्यूड जो येता लोक हांगा इन्फॉर्मेशन दिवपाक तांकां डिस्प्ले करून तेंचे कडल्यान फीडबॅक घेवप गरजेचें आसा. कारण आमी आतांच पयलें तेंच्या टेबलाचेर एक विजिटींग बूक आसा, त्या विजिटींग बुकाचेर एक बरी गजाल की लोकांचो फीडबॅक घेतात ते की बाबा लोक तुमकां हांगा येयल्या उपरांत कशें दिसता. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ह्या वर्सा आतां ते ऑलमोस्ट सीजन सोंपत येयलो, सो नेक्स्ट सीजन येतलो तेन्ना एटलिस्ट इन्फॉर्मेशन आसचें. आनी हांव ह्या सरपंचा नांवान हांव हें मागता की जी स्कुलां आसात जे सायन्स टेक्नॉलॉजीच्या बद्दल जे शिकतात जावं एनवायरमेंटल स्टडी आसा
त्या भुरग्यांनी त्यांचे टिचरी आसात तेंच्यांनी मोरजे गांवांनी वचून हे ऑलिव्ह रिडलीचे जे ब्रीड आसा तेच्या बद्दल तेंचे कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेवचें, कारण हे सदांच नासतले. आयज आमी प्रोटेक्ट करता म्हणून आयज आमकां प्रोटेक्ट करता म्हणून हांव अभिमानान सांगता की आमी हे टर्टल नेस्टिंग सायटीक प्रोटेक्ट केला म्हणून आयज आमचे कडेन लोक येतात. जर लोक येतात जाल्यार तांकां इन्फॉर्मेशन दिवप हें आमचें तितकेंच कर्तव्य आसा. सो आयज तुमच्या माध्यमांतून तुमकांय देव बरें करूंक म्हणटा, कारण आयज हॅचिंग जालां, तुमी पळयलें, तुमच्या वांगडा हांवेंय आतां पळयलें. सो जर हेजे अवेरनस जितकें जाता, हांव म्हणिना की तांकां डिस्टर्ब करचें, जे टर्टलाचे बेबी आसता तांकां डिस्टर्ब कदापीत करचें न्हू, कारण तेंचे कितें तरी गायडलायन्स आसतात. पूण लोकांनी हांगा येवचें, शांततेन ते पळोवचें आनी बरे भाशेन कितें आहा तें इन्फॉर्मेशन तेंचे कडल्यान घेवन वचचें.